गारोलकर आयज हांव म्हापसा पुलीस स्टेशनार आयिल्लो एक कंप्लेंट दिवपाक ती आहा एडवोकेट आतिश मांद्रेकर हेज्या अगेन्स्ट फॉर मेकिंग फॉल्स एंड डिफॉमेटरी एलिगेशन एंड सर्क्युलेटिंग द सेम विथ मॅलिशियस इंटेंशन टू इंजर रेप्युटेशन ऑफ मी. तर ही कंप्लेंट व्हेरी सिरियस कंप्लेंट आहा, कित्याक तेणी फाटल्या दिसांनी 2 दिसां पयलीं म्हाका मिडिया कडल्यान कळ्ळें की तेणी एक ग्रुपा बद्दल कंप्लेंट दिल्ली, तितून म्हाजेंय नांव आसलेलें, कित्याक जेंच्यांनी फॉल्स प्रिंटींग केलां आनी कितें तरी डोनेशन बी घेतलां. ती सगळे तेजे एलिगेशन फॉल्स आसात. तेतून म्हाजी बदनामी जाल्ली आहा, म्हाजे जे तेणी कंप्लेंट केल्या ती आनी मिडियाचेरूय सांगलां, तितून मिडियान सर्क्युलेट जावन म्हाका खंय तरी म्हाज्या इमेजीक धक्का बसलेलो आहा म्हणून तेज्या अगेन्स्ट ही कंप्लेंट केल्लेली आहा. कित्याक जे कोणी प्रिंटींग केलां, जे कोणी हें केलां तितून म्हाजो कसलोच हात ना. तेणी एक तरी दाखोवपाचें कितें हांवें खंय सायन केल्या आनी कोणाक रिसिप्ट इश्यू केल्या जाल्यार. अशें फॉल्स हेज्या फाटल्यान तेका कोण तरी गुरू आहा आनी तेका करपाक लायता अशें दिसता म्हाका. आनी तशें जाणूनूय येयल्लेलें आसा. हे सगळे भायर सरतले. ही आतां इन्व्हेस्टिगेशन हांगासर जेन्ना तो येतलो इन्व्हेस्टिगेशन हांगासर इंटरोगेशन जातलें तेन्ना कळटलें पुलिसा थ्रू कितें तेज्या फाटल्यान कोण आसा आनी तो कोणाच्या इशाऱ्याचेर चलता तो. आतां ही कंप्लेन आहा ती व्हेरी सिरियस कंप्लेन आहा, हांव फॉलो करता आनी आतां हांगा पुलीस स्टेशनार दिल्लेली आहा आनी एसपीच्या ऑफिसान वयता आतां ही कंप्लेन दिवपाक. कित्या रिगार्डिंग प्रिंटींग कितें कंप्लेंट आशिल्ली? तेणी एक कंप्लेन दिल्ली पेंजीम पुलीस स्टेशनार, कितें भंडारी समाजाचें नांव यूज करून आनी बूक छापून खंय तरी डोनेशन घेतलां आमी, म्हणजे 5 जाणांची आनी अदर्स म्हटलेले, 5 नांवां आसलीं आनी अदर्स म्हटलेले, तशें तेणी कंप्लेंट दिल्लेली. तेजे सगळे एलिगेशन आहा फेक आसा. तेणी कित्याक तरी आपलो कसलो तरी ताचो हिडन एजेंडा आसतलो हेज्या फाटल्यान, त्या खातीर तो इतकें करता. असलें कांयच जावंक आनी जे डोनेशन्स आनी ते फेलिसिटेशन प्रोग्राम जो चालू आहा तो सगळो वॉलंटरिली आहा आनी सगळ्यांनी मेळोन आपूण केल्लेले आहा. थंय खंयसरूच समाजा कडल्यान 1 रुपयाय घेवंक ना समाजाचो लोगो यूज करूंक ना समाजाचो आमी रजिस्ट्रेशन नंबर यूज करूंक ना आनी सगळे अशें हे सुरळीत चालू आहा. एक लायक मायंडेड आमचे नेते बांदव मेळोन हो भुरग्यांचो फेलिसिटेशन प्रोग्राम करता. खरें खूब आतां तुमी म्हटल्या प्रमाणे की खंय तरी तुमचें नांव बदनाम केलां, तुमी हेचेर खंय तरी डिफॉमेशन बी घालतले? 100% ही फर्स्ट स्टेप ऑफ डिफॉमेशन. ही आमी कंप्लेंट दिल्लेली आहा. ही कंप्लेंट दिलेकूच आतां 1-2 ते 3 दिसां भितूनूच हांव तेका नोटीस धाडटलो डिफॉमेटरी, जी ऑलरेडी आमचे लिगल एक्सपर्ट आहा, म्हाजे जे लिगल सेल आहा ते करता ड्राफ्ट आनी सोमारा तेका डिफॉमेटरी नोटीस वयतली. दुसरी कडेन आतां कितें समाज म्हणल्यार भंडारी समाज खंय तरी 2 गट जाल्ले प्रत्येक वेळार पळोवंक मेळटा आमची खंय तरी हे आमी तुतू आमी हे सद्या चालू आसा. हितून एकवट जावपाक कितें शक्यता आसा? कितें थोडे तुमचे वयर लिडर आसा ते म्हणटा खंय तरी समाज एकवट जावपाक जाय, पूण आयज तें जायना. उलट खंय तरी आतां अशें सर कशें आहा हांगासर समाज हे करिना. हे जी कंप्लेंट केल्ली आहा ती एका इंडिविज्युअल मनशान केल्लेली आहा. तेका समाजाचें कांयच पडलेलें ना आनी तो समाजाचें बरें जाल्लें तेका नाकात आनी तेच्या फाटल्यान जो आसा तेका तर समाजाचें मातूय पडलेलें ना. त्या खातीर हे समाजाचो हांगासर कांयच लेणें देणें ना. समाज आमी आसा पळय 2 गट आसले तरी समाजाच्या हितानूच काम करतात. दोनूय गट समाजा हितानूच काम करतात आनी म्हाका दिसता बेगीनूच हे दोनूय गट आसा ते एकी कडेन येतले आनी एका प्लॅटफॉर्मार रावन समाजाच्या हितान काम करतले. हेचे पासून बोलवता धनी कोण आसा तुमी दिसतले? आसा आतां ते इन्व्हेस्टिगेशन करतना पुलिसांक कळटलेत, 100% कळटलेत पुलिसांक कोणी केला ते.